सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सालुखा परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 5 वळी 1-11 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 5 वर्सेस 1 to 11. पहिल्या शिसांचे आपोवणे. एक दीस गेनेझारेत सरोवराचे तडी सरशी जेजू उबो आसतना देवाचे उतार आयकुचे खातीर लोकां सजमो ताचे भोंवतणी उरडातालो. तवळो सरोवराचे तडीक लागिल्ल्यो 2 दोणी ताणें पळयल्ल्यो. पागी दोनींतले देवून आपलीं जाळां धुताले. तांतले एक दोणीर सोडून ती सिमांवची दोन तडीत तिक्केशे मुखार सुटून रावूंक ताणें ताका सांगलें. उपरांत बसून दोनीर तावनूच तो लोकांक शिकोवन दिवंक लागलो. ताणें उलोवन जातच सिमांक सांगलें, 2 गुंड उदकाक मुखार व्हर आनी मासली धरूंक तुमची जाळां देंवया. तो सिमा म्हणालो, मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टाल्या पूण आमी कांयच धरलें ना. तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव जाळ देंवयतां. जाळां उडयल्लींच मासलेची एक व्हडली रास जाळांक सांपडली आनी जाळां पिंजोवंक जालीं. तो दुसरे दोणींत आसलेल्या आपल्या सांगात्यांनी येवन आपणाक कुमो करचें तांकां हात भाशेन तांणी आपयले. ते आयले आनी सांगाता मेळून दोणींनी तांणी मासली भरली, इतली की 2 दोणी बुडोवंक जाल्यो. हें पळोवन सिमोन पेद्रूच्या पांयां पडलो आनी म्हणालो, म्हजे सरसिलो पयस सोमिया, हांव एक पातकी मनीस. तांणी धरलेले मासलेची रास पळोवन तो आनी ताचे सांगाती समेस्त विजमीस जाल्ले. तेच परी सिमांवचे वांटेली जावन आसलेले जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंवूय विजमीस जाल्ले. तो जेजू सिमांक म्हणालो, भिये नाका, ह्या फुडां तूं मनशांक पागतलोय. दोनी तडीक हाडटस सक्कट सांडून ते जेजूचो पाटलाव करून गेले. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. भिये नाका, ह्या फुडां तूं मनशाक पागतलोय. जेजूक आयकोंक, जेजूक वळखोंक, जेजू सांगाता रावोंक आनी तुमची जिणेस सारूंक जेजूचे आपोवणें स्विकार करून जेजू तशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, आमच्या मदीं ही भयण आसा लिंडा. हांगा रिती सुरू जावच्या पयलें ती हांगा येवन पावता आनी केन्ना ताका दुसऱ्या सांगाता येवंक पडटा तेन्ना पयलेंच ते विचारता, आमी 8 वरां पयलें पावता जाल्यार हांव तुमच्या सांगाता येता. 8 वरां पयलें पावना जाल्यार हांव म्हजी स्कुटी काडून घेवन येता. बेजार करिनाकात. जायते फावटी कित्याक म्हळ्यार ताच्या कुटुंबाच्यांक येवंक तक्षणा ताजे बरी उठोवन येवंक जायना, कित्याक तांचो वावर आसा, काम आसा, घरची इल्ली भुरग्यांक शिकच्या भुरग्यांक तयाराय करून तांकां इस्कालाक धाडूंक आसा. पूण हें भयण तांकां येवंक वेळ जाल्यार ती हांगा पावोवंक लेट जाल्यार आपूण मात्र वेळार वचून ते पावया जाय, रिते सुजोवच्या पयलें थंय वचून मुखार बसया जाय म्हणून. जायते फावटी पळयलां आनी आज म्हाका हाचो अर्थ समजता. कोणी येवन दित येना जावं दीत म्हाका पडोवन वचूंक ना, पूण म्हज्या जेजून म्हाका आपयलां तर हांव उठतलो आनी वेतलो, हांव उठतलो आनी वेतलो, बापा सरशी हांव रावतलो, हांव उठतलो आनी वेतलो, बापा सरशी हांव राव. आतां हेंच सत तुमी मानून घेया. तो आपयताना निमाण्या दिसा हेरांक आमकां राखोवंक आसा गे. हेरांय आमचे सांगत येवन दी म्हणून राखोवंक आसाय, फाटीं पळोवंक आसाय, तांचे सांगत आमी वता म्हणूंक आसाय.
तरी जेजू सांगाता राव की केदनाय येन्स उडास दवरा कोणी येऊन दित या हें नासतना रावून दित हांव म्हज्या सशी म्हज्या जेजू सशी वेतलो वेतेली जेदना तो म्हाका उलो करता जेदना तो म्हाका आपयता तेदना काल संजेस हांगा रितीर जाली आनी म्हजें संजेचें काम करना आसतना संजेर एक 6:30 वरार एक फोन आयलो म्हाका क्रिस्तांव भयणीचो कोणें म्हजो नंबर तिका दिला हांव नेना कन्नडांत उलयली नांव सांगलें आनी म्हणाली जायतीं वर्सां हांव कळनासतना बाळोगजीच्या त्या टेंपलाक वेता आनी सुक्का नासतना हर एका ब्रेस्तारा हांव थंयसर नोवेनाक वेता पूण म्हाका आनीकी विजा येवंक ना म्हणाली म्हाका आनीकी वाट उक्ती जावंक ना म्हणाली म्हाका दिसता म्हणटा वेग्गी हांवें तें इस्रायलाक पावोवंक म्हज्या खातीर मागा म्हणटा हांवें सांगलें इतलीं वर्सां तूं बाळोग जेजूसाची गेली पूण तुज्या गरजां खातीर पूण जेन्ना तुजो खरो भावार्थ तुज्या पथकां खातीर म्हज्या पथकां खातीर आमच्या सर्वांच्या पथकां खातीर रगत व्हरून कुसार मरोवन जिवन जावन सर्गीच्या राजांत देवाच्या महिमेंत आसा ताका तूं वळखता पर्यंत तुका विजा येवची ना म्हळें हांवें आनी एकादा हांगा आयल्यार कोण दिता तुजो मांव दिता वसू म्हणून केदाळे तुवें कर्या निजा सोम्या सोडवंदराक तुवें वळखना अशें तुज्या संवसारीक गरजां खातीर तूं मागतना ना जेजूक जाय तूं पयलो मातेवाचो शुभ वर्तमाना वचोर 6:33 मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 पयलें ताका सोदा न्ही ताचे तावन तुमची गरज ऐका मॅथ्यू 6:33 देखून सोदा तुम्ही पयिल्लें देवाचें राज सोदा देवाचें राज आनी देवाचें राज कोण जेजू आनी कोण देवाचें राज म्हळ्यार एक जागो न्ही भाव भयणीनो कालच्या दिसांनी सांगलां देश अंदरे गडी अल्ला काल कल्लल्ला मन्न अल्ला बावटा अल्ला धर्म अल्ला ಜಾತಿ ಅಲ್ಲ ಯಾ ಮಸ್ಜಿದಿ ಯಾ ಕಾಲೇ ಚರ್ಚ್ ಗುಡಿ ಅಲ್ಲ ದೇಶ अंदर ಪ್ರಜೆಗಳು म्हळ्यावें ವಾಸಿಸುವ प्रजेगाळू म्हूण कालच्या शिकोवण्यान सांगला तरी हांगाय पयलें सोदा तुम्ही पयिल्लें देवाचें राज देवाचें राज आनी ताची खुशी आनी देवाचें राज कोण जावन आसा जेजूक सोदा सकट जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय सकळा शांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय सकळा जेजूक सोदतात तर तूं कोणाक सोदताय सकळा जेजूक सोदतात तर तूं कितें जोडता हांवें जायते फावटी हो उल्लेख केला तुमची गरज काणयेन जेजू सशी येनाकात जेजूक मेळोवंक जेजूक आपणावंक जेजू रावंक तुमी जेजू सशी येया डोंट कम टू जीजस फॉर हेल्थ वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी कम टू जीजस टू गेट जीजस एंड यू गेट एवरीथींग समजता जेजू सशी येया कोणाक आपणावंक कोणाक मेळोवंक कोणाक आयकूंक कोणाक वळखूंक कालच्या दिसा हांवें पळयलें आयच्या दिसा बाबा रॉकीनी उबें रावन मागणें केलें आस्पत्रेंत आसल्या ताज्या घरच्यांक आज घरा आपोवन हाडलां देखून दोगांय रॉकी आनी सेवरीन दोगांय आसात पूण काल तो ताज्या आस्पत्रेंत आसल्या ताज्या कुटुंबाच्या सांगता सांगता आसल्या री बहीण सेवरीन काल रॉकी येवना म्हूण ते येवन आसतना रावंक ना काल आयले हांवें पळयलां घोव गेल्या घोवा सांगता मात्राम येता भाव गेल्या भावा सांगता मात्राम येता पुतान येल्यार मात्राम येता ना भावा भयणीन तशें जाल्ल्यान चिंताप नाका तुका आनी म्हाका आमकां जेन्ना जेजू आपयता हांव उठतलो आनी येतलो जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका देखून कोणें तुका म्हाका आमकां आपयला हांव धैर्यान सांगता म्हाका जेजून आपयला कोणी आपयला म्हणून हांव हांगा ना भियेनाका तुमी कोणी हांगा सांगला देखून हांव हांगा ना
म्हज्या जेजून म्हाका आपयला सांगला विंसून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केलाय विंसून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें ह्या पासत हांगा आसा उक्त्यान हांवें तुमकां सांगलां न्ही संस्था पासत न्ही धर्मा पासत न्ही कुटुंबा पासत न्ही सोयऱ्यां दायऱ्यां पासत न्ही इश्टां पासत न्ही आनी कोणाय पासत कोणा पासत आमचो वावर कोणा पासत आमी जियेता कोणा पासत देखून आज हें गरजेचें रोमाघरां बरोवन सांपावल म्हणटा न्ही ह्या वस्वर 8:14 रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 14 जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं आज देवाचो आत्मो तुका आनी म्हाका आमकां चलोवन व्हरता देखून त्या आत्म्यान तुका उठयला त्या आत्म्यान तुका जागयला त्या आत्म्यान तुका हांगासर आपयला आनी हाड पावयला ऑलवेज लिसन टू द विस्परिंग्स ऑफ द होली स्पिरीट म्हणचे हांवें केदाळे पवित्र आत्म्याच्या उल्याक पाळो दी न्ही कोणाच्या उल्याक असा बाज आनी कोणाक आयकून जायते होगडायला ताणें सांगलें नाका आज नाका आनी पुटी पळया कोणी म्हणटा आनी पुटी या आतां नाका हाज्या पयलीं हांवें तुमकां एक दाखलो दिल्लो प्रायवंता ती पूण तांणी निर्णय घेतिल्लो ह्या शुक्रार आमी कुटुंबा सांगात ह्या शुक्रार आमी कुटुंबा सांगात या सगळो दीस थंय सजीच्या पांयताळ आमी बसया म्हणून तांणी निर्णय घेतलो सगळी तयारी केली पूण आदल्या दिसा बायल म्हणाली नाका ह्या शुक्रारा नाका ह्या शुक्रार आमकां तें कार्य आसा हें कार्य आसा येवच्या शुक्रार आमी या आनी येवच्या शुक्रार म्हणटा कितें जालें दुसऱ्या हप्त्यान बुधवार आसा तिकाच कोणें पळय येवजन बदलिलें तिकाच हार्ट अटॅक जालें अंतरली देखून देवाचे उतर कितें म्हणटा जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं इजायाच्या बुकांत वचोर 50 आनी 5 वर्स सांगता आयजाया चॅप्टर 55 वर्स 6 जेन्ना देव तुमकां मेळटा तेन्ना ताका सोदा जेन्ना तो तुमकां लागीं आसा ताका तुमी लागींसर आयका सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना ताका सोदा अवकाश मेळटना वगडाय नाका बाबा भयणी तुका ताळो आयको मेळटना आनी ती बहीण कालची बहीण ती अक्रिस्तांव बहीण म्हाका सांगता म्हाका न्हीद येता जेजून उलो केलें आनी आपयलां म्हाका समजना हांवें कितें करीचे हें सांगलें तिणें म्हाका कोणी सांगलें न्ही म्हाका जेजूनच उलो केलो म्हाका ताचो ताळो आयकलो पूण म्हाका समजना हांवें कितें करीचे म्हणून इतलीं वर्सां हांव कळनासतना ती बाला येशूच्या हाका गेलीं पूण म्हाका आनी कांय जावना त्या दाळा म्हाका अवकाश मेळ्ळो आनी तिका हांवें अक्रिस्तांवांच्या भावांच्या भयणीच्यो 3 विटनेस तिका फॉरवर्ड केले कोणें तुका कोणाक तुवें सत्मान दिसय कोणाक तुवें वळखा जाय कोणाक तुवें उलो मारचें कोणाचो तुवें मोग करचें कोणाचो तुवें पोटलाव करचें आज 7 जाण आमी फटवून पडल्या बाबा 7 जाण आमी फटवून पडल्या देखून बाळक जेजूकान येवन आसा न्ही आज तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिल्या जेजून वय पूण बाळक जेजून ह्या तेंपलांत 12 वर्सांच्या प्रायर आसल्या त्या तरकरच्या जेजून तुका आनी म्हाका आमकां सोडून सुटका दिल्या कोणें जिवंत जेजून जैत्यवंत जाल्ल्या जेजून कुर्सार उमकाळून रगत वारयल्ल्या जेजून तुज्या म्हज्या आमच्या पातकां खातीर संपूर्ण तरान रगत व्हरोन तुजी म्हजी आमची पातकां बोगसिल्ल्या जेजून देखून मागीर आमकां दुसऱ्या वचपांत आयको मेळटलें वडोले बाबा स्टॅनीन सांगलें पुनर्जीवन पण पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू सवें जैत्यवंत जाल्ल्या जेजू सवें जिवीत जावन तें जिवीत कितें म्हणलें तुका आनी म्हाका आमकां तें दाखोवन दिल्लें जेजू सवें आज हें आपणाया देखून सो आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता लुकाचो शुभ वर्तमान आवसो 5:1-11 थंय कितें बरयलां वयर पयल्या शिसांचे आपोवणे आनी कोणाचें आपोवणें शिसांचें आपोवणें शीस जावंक आपोवणें सांदे जावंक आपोवणें न्ही कुटुंबाचे या समाजाचे संघाचे संस्थाचे धर्माचे या खंयच्या मागण्याच्या पंगडाचे सांदे जावंक आपोवणें न्ही आपोवणें तुका आनी म्हाका आमकां ताचे शीस जावंक कोणाचे शीस हें तूं कोणाचो शीस म्हण तुकाच विचार
हांव कोण आसो शिस यार शिष्य नानू ನನ್ನ ಗುರು ಯಾರು हाज्या पयलें साबार जाणांक हांवें ताणें उक्त्या वेदीचेर सांगलें ओ म्हजो गुरू तो म्हजो गुरू ना कोण तुजो म्हजो आमचो गुरू तूं म्हजो गुरू म्हणून मानता कितें सांगताय तें हांव करता तूं म्हजो गुरू म्हणून मानता कितें सांगताय तें हांव करता हसिता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नावाडटा हांव हसिता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तूं जेजूचो शिस्त वयतर तूं जेजू फाटल्यान वेताय जेजूचो शिस्त तूं न्ही तर तूं संवसारा फाटल्यान वेताय संवसारी मनशा फाटल्यान वेताय हांव म्हज्या जेजूचो शिस्त वयतर हांवें फाटलाव करचो कोण आसो फाटलावदार आमी जेजूचे फाटलावदार आमी जेजूचे घेवन कोरीस आमचे सांतेपणाचे फाटलावदार आमी जेजू देखून हांवें जायते फावट सांगलां हांव धर्मांत ना जातींत ना देशांत ना हांव संवसारांत ना हांव म्हज्या जेजूचो हें आसा ताजो फाटलाव कर ताजो मोग कर ताजी सेवा कर ताका आयकोन हांव आसा आनी तेंच तो सांगता पयल्या शिसांचे आपोवणे कसल्या परिस्थितींत आयका एक दीस गेनेझरेत सरोवराच्या तडीसरशी जेजू उबो आसतना देवाचे उतार आयकुच्या खातीर लोकांचो जमो ताचे भोंवतणी उरडातलो पयलें ही आशा हांगा कित्याक धांवन येसी ताका आयकूंक देवाचे उतार आयकूंक खबऱ्यो आयकूंक न्ही म्हाका भोगता आदल्या हप्त्यान हांगा जेवण आसलें वडोलेका भावान म्हाका उल्लेख कर सांगलो खंय ना काल म्हणटा आवाज ना खंय कोणी उलयल्लें ना खंय सगळो शांतपणी तांचे इतल्याक तो बसून जेवताली खंय कित्याक म्हळ्यार आदल्या हप्त्यान शुक्रार हांगा जेवण आसा म्हणून आमी एनावंस करूंक ना आनी जेन्ना आमी एनावंस करता पळय कोण जेवणाक म्हणून येतात थंय जेवताना कळटा खंय खबऱ्यो उलयतना सकट जेवतली मात खबऱ्यो खंडीत उलोवची नात कित्याक म्हळ्यार ही जेवंक आयल्यात म्हणून सगळ्यांक कळटलें म्हणून अर्थ पळया आमी कोणाक मेळोवंक आयल्या आमी कोणाक आयकूंक आयल्या हांगा गेनेसरेत सरोवरा लागीं जेजू बसून आसतना देवाचे उतार आयकुच्या खातीर उतार आयकूच्या खातीर लोक कितें करतालो लोकांचो जमो ताचे भोंवतणी उरडातालो आमी हांगा देवाच्या उतराक उरडात हांगा जेवणाक मात उरडात हांगा न्ही साबार कडेन पळया वैगिनी पळया खंयसर जेवण असो थंयसर लोक पुरो उरडात आंगार पडोन कांय मेळना म्हणल्यार हांगा बरी शिस्त आसा न्ही हांगा कांय बेवची गरज ना कोणाक उणें पडना बदलाक हरयपटी हांगा उरता पण हांगासर देवाचें उतार आयकूंक लोक उरडातालो ही उड्डादाड्डी आसा गे हांगा देवाचे उतार आयकोनची उड्डादाड्डी आसा गी मामी पयलीं मुखार बसचे म्हणल्यार उड्डादाड्डी आसा गी जाय गी म्हणून कॉर्नरार बसतात कोणच्या बसतात तेंचे जेवणाक येताना पळय कोणच्या बस जावं म्हाका लास्ट गेल्यार पुरो मेळ्ळ्यार पुरो म्हणून कोणी बसता ते सांगता ना तुमकां बेजार जाता तुमची उड्डादाड्डी हांगा दाखया देवाचे उतार आयकतना धांवून येसय आनी हांवें मुखार बसून फाटल्यान कोण बसल्यान म्हणलें म्हाका गन्ने ना म्हाका फिकीर ना हांवें मुखार बसून म्हज्या जेजूक आयकासय उडाजय बदलाक आमच्या वॉलंटियरांनी थोड्या फावटी दाखोवचें पडटालें वस मुखार वचून लुटून वरिचें पडटा ह्या फळां तशें आमचें नाका लोक उरडाता लोकय देवाचें उतार आयकूंक कोणाक आयकूंक न्ही देवाचें उतार आयकूंक आनी हांगा तुमकां आयकूंक कितें मेळटा 3 शिकोवण्यो हरिक शुक्रार शेनवार गुंडायन कितें तें देखून कालच कोणें उल्लेख केलो आतां सगळें नॉर्मल जालां विकेंड कर्फ्यू काडला आनी सगळें लोकांक पूण लोकांक ताळसाय चडल्या आनी मोबायलार ऑनलायन पुरो ऑनलायनच जाला एक दीस तुमी सुरसुरतल्यात तुमचें मॉर्निंग ऑनलायन जातलें तुमचें मोडें ऑनलायन जातलें
तुमकां व्हरचें नानोवचें पुरचें ऑनलायनच जातलें. जर तर आमकां अशें धांवून येवन दोशें उर्बेन उमेदीन देवाचें उतर आयकोवची तान ह्या बूक ना जाल्यार आमचें जिवीत निराशी जातलें, मात्र न्ही एकसुरेन जातलें. पुंजेचें उतार आमी आयकता न्ही, एकसुरो हांव न्हय सोमी आसा मुजे थंय, ताचे संगी आसतना उपगोन म्हाका बोगाना. एकसुरो हांव न्हय सोमी आसा मुजे थंय, ताचे संगी आसतना उपगोन. आज साबार जाणां उपगोन देखून मोबायल कान्यो सगळो दीस ती बसून आसात, पूण मोबायला वरवीं आज कितले वायट थिंग चिंतून आसात, उलोवन आसात, करन आसात आनी तांच्या जिवितांत ती आदारसून आसात. पळया बेगिनीक पळया, हांवें सांगलां वरे विंगड आदल्या हप्त्यांत हांवें सांगलां दावीद वरे विंगड क्लोज जालो आनी पातकाची वाट तयार जाली. जेन्ना तुमकांच तुमी वरे विंगड करतात, तुमच्या मोबायल कान्येन बसतात, या वरे विंगड तुमच्या कुडान बसतात, तेजो सर तरेच्यो ताळण्यो येतात. पण हांगा आमी सकयल सांगत आसतना सकाळीं 8 वरां सांजे 4 वरां पर्यंत ताळण्यो म्हणल्यार येतात गी, वायट चिंतना म्हणल्यार येतात गी. सांगा, आमी सोम्याच्या कामांत 27 20 आनी 7 वर्सां जावन ह्या कामांतच आसा, आमकां त्या विशयांत चिंतूंक वेळ ना. म्हळ्यार सत्व हांगा देवाचें उतर आयकूंक लोक उर्डातलो. तवळ सरोवराच्या तडीक लागल्यो 2 दोनी तांणी पळयल्यो. लोक मात उर्डातलो न्ही. 2 दोणी कितें केल्यात ते सरोवराच्या तडीक तांणी दवरल्यात. पागी दोनींतले देवून आपली जाळां धुताले. जाळां मात धुताले, कांय मासली दिसोंक ना जेजू. सरोवरांतून तडीक वेल्यात तांणी दोणी, जाळां धुतात ते पागी, आनी त्या जाळा तांतले एक दोनीर सोडून ती सिमांवची 2 तडी तावन चिक्केशे मुखार सुटून रावंक ताणें ताका सांगलें. तडीर दवरतना थंय घालतात न्ही, अँकरींग म्हणटा आमी. आनी जेजू म्हणटा सिमांक तिके सुटोवन तिके भितर वचूंक दी. उपरांत बसून दोनीर तावनूच तो लोकांक शिकोवन दिवंक लागलो. पयलें शिकोवन दिवंक लागलो. तुमची खंयचीं कामां सुरू करच्या पयलें, दाक्तरा वचून मेळच्या पयलें, तुमचो शुभारंभ म्हणून कितेंय सुरू करच्या पयलें पयलें देवाचें उतार आयकूंक वेळ दिया. आनी पळया तुमचीं कामां कशीं सुफळ जातात. पळया बेगीन आमकां कळटलें. खंयचेंय कार्य सुरू जावच्या पयलें. पूण हांव जायते फावटी पळयता, साबारांक हाज्या पयलें हांव दिवान कॉल सेंटर आसा जायत्यांक तांच्या काजाराच्या पयलें हांव तांकां उलो दितालो, तुमी येया आनी पयलें वस्ती रेतेर करा. ह्या काजार जाल्ल्या उपरांत सांगलें हानीमुनाक मागीर वसा, पयलीं जेजू सवेन तुमचें हानीमून करा आनी पळया तुमचें कुटुंबा जिवीत कितल्या आशिर्वादांनी भरतलें म्हणून. ह्या दिसांनी खंयचेंय तशें जाल्लें आमी पळयना. ना काजारा पयलें ना काजारा उपरांत मेळोंक जेजूक, आयकूंक जेजूक, येवन बसूंक जेजू मुखार कोण आयकिनाका. पयलें तो उतार दिता. सिमांवची 2 तिक्केशे उदकांत दवरून दोनीर जो बसलो आनी तो ताका लोकांक शिकोवन दिवंक लागलो. शिकोवन दिवंक लागलो. कित्याक आमी शिकोवन आयका जाय. आमकां वाट उक्ती जाता, सारकी वाट उक्ती जाता, मोठवी वाट उक्ती जाता. हांवें काल एक दाखलो दिल्लो न्ही, काल दाखलो दिल्या उपरांत आज फाटीं बसून पळयलें आमी कशें आज कालच्या दाखल्या वरवीं आज शिस्त वाडल्या गत गी. येनेच्या गेनेंत लागीं येवन बसूंक, तेनेच्या तेनेंत लागीं येवंक बसूंक आज कशें आज दोळे उक्ते जाल्यार जनान कितें मी ल्हानसो दाखलो काल दिल्लो. शिकोवण्या वरवीं आमकां वाटो उक्त्यो जातात. शिकोवण्या वरवीं कितें बंद आसलें सगळें उक्तें जाता. देखून तो शिकोवन दिवंक लागलो. ताणें उलोवन जाताच सिमांक सांगलें 2 गुंड उदकाक मुखार व्हर. शिकोवन जाल्ल्या उपरांत माशली धरून आमी येतले. हांव तुमकां सांगता, हांगा 70 आनी 8 फिरगोसांनी हांव हैदराबादून येवन 5 दिसांची रेती दिल्ल्या उपरांत पुरासन आसल्या रे, सगळी रेती जाल्ल्या उपरांत आमी 1 दीस दवरतले निमाण्या दिसा. दोनीचेर बसून खंय माशली धरूंक मेळटा जाल्यार येतले आमी आनी मेळटली. पूण ह्यो पोटी रिती रिणा कांय ना. हांगा तावन कोणी ह्या पयलें देखून आमी गेल्या सगळो दीस त्या कोणांत ह्या न्हय त्या न्हय सगळ्यांक दाळां घाली एक कुरूस येत मेळोंक ना. त्या नंतर हांवें वेचें बंद केलें.
हांगा शिकोवन दिल्ल्या उपरांत जेजू पेद्रूक म्हणटा 2 गूण उदकाक मुखार व्हर. एक 5 दिसांची वस्ती रितर कर आनी तुजें काम सुरू कर, पळया कितें जाता. 5 दिसांची रितर हांगा वस्ती रितर कर न, तुका कितें काम सुरू करूं नाका. घराचें काम गी, शेताचें काम गी, या तोटाचें काम गी, या तुजें खंयचें कालें घेवंक आसा गी, पळया मुखार सर जाता कशें पळया. आतां हांवें सांगलां म्हणून न्ही, कित्याक तुमी हांगा येवन कोणाक आयकोन गेल्यात. कोण वाट उक्ती करता, कोण तुमकां त्या कामांत सांगात दिता, कोण धैर्य दिता. धैर्य दिता, बळ दिता, सदां बाळटा, जिवीत म्हजें सफळ करता. धैर्य दिता, बळ दिता, सदां बाळटा, जिवीत म्हजें सफळ. पयलें सोम्याक आयकल्ल्या उपरांत सोम्या सवें आमचो दीस आमी सगळो दीस करचिल्या उपरांत सांजेर आमकां सोम्याचो सांगाती आसा. आनी आतां पळया सोम्याच्या उतराक कितें करता. आनी मासली धरूंक तुमची जाळां देवया. तवळसी माव म्हणालो, मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टल्या. केदाळ कश्टाल्ले ते. मेस्त्रीक वळखोवच्या पयलें, ताका मेळच्या पयलें, मेस्त्री तांचे सशी येवच्या पयलें सगळी रात आमी कश्टाल्या, पूण आमी कांयच धरलें ना. कांयच धरलें ना. सारकें समजून घेया. सोम्याक आयकोंक येवच्या पयलें आमी जायतें केलें. थंय गेल्या, हांगा गेल्या, हो जागो तो जागो पळयलो, खंय मानचें सगळें केलें, कांय हें जावंक ना. मेळोंक ना, मेळोंक ना, मेळोंक ना, खाय मेळोंक ना, मेळोंक ना, मेळोंक ना, थंय मेळोंक ना, मेळोंक ना, मेळोंक ना, काय मेळोंक ना, मेळोंक ना, मेळोंक ना. सगळी रातभर आमी कितें केलें, कश्टल्या, कश्टाल्या, पूण आमी कांयच धरलें ना. कांयच मेळोंक ना. तरी पूण आतां आयका, तुज्या उतराचेर हांगा आसा गुट जैत आसा, जैत आसा देवाच्या उतरांत. देखून फाटल्या 27 वर्सांत हांव देवाच्या उतर दिवन दिवन आयकोन वाचून नियाळ करून ते स्विकार करून सत मानून आमी जियेता. देखून सुरूच्या दिसांतून ह्या दिसा पर्यंत जैतच जैत न्ही संवसारी रितीन. सोम्याच्या सेवेंत तुज्या उतरांचेर हांव जाळ देवयता. देखून कितेंय करूंक येतात. पयलें देवाचें उतार वास आनी नियाळ कर. सोम्या आतां हें देवाचें उतार हांव सत मानता. ह्या उतरांचेर हांव म्हजें काम सुरू करतां, पयन सुरू करतां, या रांदूंक सुरू करतां, या कोणाक मेळोंक सुरू करतां, या इंटरव्यू दिवंक सुरू करतां, या कोणाक फोन कर न म्हज्या गरजे खातीर हांव ताजेर उलोवंक खुशी व्हरतां. म्हूण पळया तुमी खोशी अजापां विजमितां हसर्या जातात गी पळया. हांवें सांगलां तुमकां जेजू अजापांचो देव, जेजू दिता म्हाका सोडयलें निवारलें, खाळोकांतलें भायर काडलें, जेजून म्हाका सतांच सोडयलें निवारलें, खाळोकांतलें भायर काडलें, जेजून म्हाका सतां. जेजू बोरी कोण आसा, जेजू बोरी कोण रात, जेजू बोरी कोण आसा, जेजू बोरी कोण रात. अजापां विजमितां अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोण. अजापां अद्भुतां विजमितां केल्लो तो जेजू. तुज्या उतरांचेर हांव जाळ देवयता. पळया देखून सगळें देवाच्या उतरांचेर बांदून हाडल्यार मांडून हाडल्यार कितें जाता. आतां एका जाळ उडयता. जाळां उडयलींच मासलेची एक व्हडली रास उडयल्या तक्षणाक काय मोगरा आनी हांडो रास घाल्ल्या बरी आसा गी म्हणून ते जाळां उडयल्या तक्षणच मासलेची एक व्हडली रास जाळांक सापडली. तुमी पळयल्यात थोडे मास्टलेचे व्हिडिओ पळयल्यात. म्हाका भारी मास्टलेचे व्हिडिओ पळोवचे म्हळ्यार सुरूच हांव कितें आयकूत ना म्हाका. कोणें मास्टलेचे व्हिडिओ धाडल्यार हांव पुरो पडता. थोडे फावटी रास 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 अशी रास कित्याक म्हळ्यार मास्टले केदाळ सांगाता आसता. मासले सांगाता आसता आनी व्हडली मासली गिळूंक आयल्या धाकटी मासली एकाच मासले बरी आकार जावन रावता व्हडली मासली जावन. त्या दाळा ती व्हडली मासली भियेता ओ व्हडलो हांगा काले म्हणटा दैत्य राक्षस आसा म्हणून व्हडली मासली हांकां गिळी नासतना ಒಗ್ಗಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಒಬ್ಬಂಟಿದ್ದಲ್ಲಿ
ಒಬ್ಬಂಟಿ ಇದ್ದಲ್ಲಿ एक क्लासात कोणी तुका गेलते सकाळ सांगत असल्यार मस्त शिकोवंक आसा 6 म्हयने आमी सबारपटी आमी एक एकलेच तो वचोंक सोदता आमी जायना सफळ जायना हाजे पयलीं कितली शिकोवन तुमकां दिल्या सकळ सांगत मेळ्ळो सोमियाची स्तुती सर्वांक सांगत घेवन वडवीक ताची सकड सांगाता मेळोन सोमियाची स्तुती कर सर्वांक सांगाता घेवन वडवीक निंगी एक एकल्यांत मागतना आमकां मागोवन जाता गी सकडा सांगता आमी कितलो वेळ मागले आमकां पुरो आसान आसा गी पळया फरक पळया मास्टल्याची व्हडली रासच जाळांत सांपडली आणि जाळां भिजूंक जाली आनी जाळां पिंजूंक लागली तांच्या जिवितांतूच तसले मासले तांणी केन्नाय धरिल्ली ना जाळां पिंजूंक लागतना कितें जाता तवळ दुसरे दोनींत आसलेले आपल्या सांगातांनी येवन आपणाक कुमक करिशे तांकां हात भाशेन ताणें आपयले मेळ्ळ्यांक आपयतात आनी दुसऱ्यांक येया तुमी येया रे येया धांवून येया सगळीं येया मेळूंक येया हांसून येया नाचून येया येया ही आमची मासली आपड नाकात म्हणटात गी रास आसा आमकां आनी तुमकां कितली घेतल्या रे थोडे फावटी दर्या तडी रे तुमी पळयल्या आदल्या फावटी कोणें म्हाका व्हिडियो धाडलो मात्र न्ही थोड्यान ते हांगा खंय आमच्या पाडुबिद्री तूं पुरो एरल्यो पुरो रास पडल्यो कोणी मागण्याच्या एका भावान वचून एक घोणी हाडले मागीर अर्दी घोणी आमकां ट्रिनिटीन ती हाडून दिल्ली तेन्ना कोणी ना तूं आपड नाका म्हणटात गी रास कोणी कितले येयल्या रे उणी तो पळया त्या दाळा मात्र आनी जेन्ना देवाचो आशिर्वाद आमच्या आसा म्हण आमकां बगता आमी स्वार्थी जायना देवाच्या आशिर्वादा वरवीं हें म्हजें जिवीत देवाच्या आशिर्वादा वरवीं हांव हें करूंक शकता तुका आनी म्हाका जेन्ना आमकां बगता आमी स्वार्थी जायना आमी दुसऱ्यांक आपोवन हें दिता दुसऱ्यांक तातूंत भागीदार करता दुसऱ्यांक आमच्या संतोशान वांटेली करता पण जेन्ना हांव तूं म्हणटा हें म्हजें हांवें कश्ट काण केल्लें बाबा हांव मदेंच आज कितले लढाय जाता झगडें जाता कित्याक हांव दीस रात काम करता तूं बॉम्बय आसा तुज्या नांवार जागा आसता जावं पुरो हांवें काम करचें आनी तूं कितें वांटवायचा गेट आवट म्हणटात वय मग कितले दाखला जायचे तुमकां पण असो देवाचो आशिर्वाद तुका म्हाका आमकां लाभला तर तो आशिर्वाद आमी सगळ्यां सवय वांटून घेता हांगा पळया उदारपण हांगा जायत्यांचें उदारपण तुमी पळयना तें ल्हानशें मागणें केल्ल्या भावान ताच्या कश्टाक कांतात कितल्या जाणांनी ताका येवन आदार दिलो आसा कितें दुसरे कडेन जेजूच्या नांवान कितें बरें जाता तें उणें जायना तितलें आमी दिता तितलें आनी की Lucas Evangel, आवाज वर्सो वळ 38 Luke chapter 6 verse 38 जायते फावटी आमी आयकलां कितें न्ही Luke 6:38 दिया आणि तुमकां दितले बरत्या मापान दितले दामून दितले हालोन दितले आणि बरोवन ओमताशे मेजून तुमच्या लेसान घालतले देवान तुमचे आशिर्वाद घाला जाल्यार तुमी ह्या लेकार म्हळ्यार ह्या रितीन तुमी उदार जाय आनी पळया कदाळे देवान आमचे आशिर्वाद घाला जाल्यार उडास दवरा दुबळ्या धाकट्यांचो खाली पयशान न्ही हांव सांगना तुमकां पयशांत ह्युमॅनिटी तो भाऊ रोशन ताणें भाडें दिन आसतना दुबळ्या धाकट्या रावंक आतां घरां बांदूंक सुरू केल्या ताचो एकच ल्हानसो उद्देश भाडें दिन आसतना दुबळ्या धाकट्यांनी त्या घरांत रावूंक कितल्या जाणांनी आज मुखार येवन उदारपण दाखयलां जाणां कितें थोड्यांनी जागो दिला उदारपणान थोड्यांनी एका घराचे पयशे दिल्यात आनी थोड्यांनी खाय येना जाल्यार एक 10,000 25,000 अशे दिवन कित्याक म्हळ्यार उपरांत त्या घरांत कोणायकी ओनरशीप ना पूण भाड्याक रावंक दुबळ्या धाकट्यांक अवकाश आसा आनी पळय आशिर्वाद कसो पडटा पळया पण आमचे कडेन जायतें आसा जायत्यां कडेन तें आमी दवरलां कोणाक हांवें हांगा आमी गोंयांत पळयलें आमचो भाव इनास म्हणून येता केदारांगा रेतेरेक ताणें जायत्यांची शेतां भाटां खालीच आसात कोणी कांय करनात ताणें ती लिजाक गेल्या जाल्यार तुमकां वर्साक हांव इतलें दिता म्हणून कांय ताणें आतां कृशी केल्या ताका दिसाक काल भेंडां तो म्हणालो काल 430 किलो मेळ्ळ्यात म्हळ्यार एक दीस 400 वयर
कोणाचे शेत ताणी हाका वावर करूंक दिला देखून वो दीस रात काम करता देखून खाली बेंडा मात्र न्ही मिरसांग घाल्या मिटकी सांगो घाल्यात आनी जाल्यार दुसरे भाजी घाल्या पूण आमी जायत्यांनी हें म्हजें आपोड नाका हें घर म्हजें लॉकर दवरलां आनी कोणाक रावोंक नाका त्या दाळा मागीर ते पाड जावनूच वता फुटोनूच वता धरणीचे फ्लोरिंगी क्रॅक जाता फॉल सिलिंगी क्रॅक जाता मातने आसले पुराय दारां आनी पुराय आसले पुराय बिच काले म्हणटात चिवळ न्हू मागीर काडूंक जायना मागीर आमकां कळटा तुज्या स्वार्था वरवीं सगळें सत्यानाश देखून हांगा देवाचें उतर आमकां हें शिकयता जेन्ना तुका देवान आशिर्वाद घाला तांणी तांच्या कोणाक आपयले सांगात्यांनी येवन आपणाक कुमक करीशे तांकां हात भाशेन ताणें आपयले कोणाक सांगात दिवन हें करतना भाव भयणीन तुज्या आशिर्वादांत हेरांक की वांटेली कर भागीदार कर उणें जायना हें म्हज्या सेवेंत हांवें जायत्यांक कितल्याच जाणांक वांटेली करूंक भागीदार जावंक कितल्याच जाणांक हांवें फाटल्या 27 वर्सां जावन हांवें अवकाश करून दिला म्हाका कांय उणें जावना बदलाक अवकाश दिल्ली कोण पळय तिगे गर्वान अहंकारान भरतात हांव म्हजें म्हाका म्हजे बरी कोण म्हणटात मागीर ती हांगा नात गेल्यांत देखून हें भाग म्हाका मेळना इल्ली सेवा दिवचे भाग मेळना आनी ताका मेळना म्हणटा आमी एकामेका आमचें बरेंपण आमचें उदारपण वांटून घेतना पळया आनी दोग आसले आतां जेबे देवाचे आनी दोगी भाव येतात जुआंव आनी जाकोब तेय वांटेली जातात तेय भागीदार जातात आनी ताका कितें जालें ते आयले आनी सांगाता मेळोन दोनींनी तांणी मासली भरली सांगाता इतली की सांगाता मेळोन तांणी मासली भरली सांगाता मेळोन तांणी काम केलें मात्र न्ही ह्या ह्युमॅनिटीच्या तो प्रोजेक्टांत हांवें पळयलें आमचो फादर सुनील पिंटो पयलीं हांगा किन्निगोळे आसलो इस्कालांत तो आतां खंय देलांतूर म्हणल्यार दुसऱ्या इकडचे ताणें थंयच्या ताच्या पिरगस घरांक कान घेवन येवन सगळो दीस तांणी सेवा दिली म्हळ्यार ते कोणचे आनी पुराय पांया काडचे आनी पुराय सुमार जाणांक आसात खंय पयसल्या गांवांत पूण बऱ्या कामाक म्हणून ताणें सगळ्या तरणाट्यांक दादल्यांक आनी पुराय काण घेवन येवन सगळो दीस सकाळ तो सांज मुसर पुरा पांया काण फावंडेशन काण घराक बुन्यादीक तयार केलें आसा गी हें पळय खंय म्हणी आमच्या मुखार आसले धाकले आमी पळोवन शिकाजे बाव म्हणी पयलें नातले गी एकामेकाक कुमो करची एक नातले गी कोणाच्या घरा कार्य जाल्यार वाहन उखलून हाडूंक दुकर उखलून हाडूंक वजें उखलून हाडूंक नातलें गी आतां बरें फॅशन जाला रोसाक म्हणून बेश्टे हाडटात आनी तांतयां मारतात आनी कालें बियर उडयतात आनी कालें पळय केळकुळान जातात पयलें तशें न्ही खरी सेवा जाताली एकामेकाच्या सुखा दुखांत वांटेली जातल्या हाताक हात दिवन खांद्याक खांद दिवन हें गरजेचें बाब ना जाल्यार सोम्याच्या शेतांत आमी वावरूंक जायना हें तांचें काम कालचें शिकोवन येता सांगलां ताजें काम तो करून म्हजें काम हांव करता ना तांणी तांकां आपयलें ते आयले आनी जोळांतली मासली दोनींनी तांणी भरली म्हणटा देवाचे उतार दोनी बुडोवंक जाल्यो आनी पळया न्ही गी हे बुडोवंक नात न्ही गी आमकां सांगलां न्ही मालाकीच्या बुकांत वचो 3 आनी 10 आनी 11 हांव कितें करतलो मळबाचीं दारां उक्तीं करतलो आनी तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालतलो गिनांगी पळया म्हणून आसा न्ही मालाकीच्या 3:10-11 म्हज्या मंदिरान खाण आसचे खातीर तुमचे पुर्ते दशमांश भंडारा काडा दशमांश काले पयशा रुपार न्ही तुमच्या उदारपणा रुपार बऱ्या मना रुपार एकामेकाच्या कश्टा सुखा दुखांत वांटेली जावच्या त्या रुपार दांतलो एक वंटो ह्या रितीन वसायचे म्हजो दांतलो एक वंटो वळ हांव दुसऱ्यां खातीर करशिता गळशिता कालच्या शिकोवणेंत हांवें सांगलां ताज्या गरजांत हांव पावता ह्या पिडेस्ताक हांव दांतलो एक वंटो म्हजो वेळ हांव पिडेस्ताक तिगे भेट दिता ह्या गरजे वताक हांव भेट दिता आज करशी अशें पळया तुमी तुमचो वेळ असो तुमी बऱ्या मनोभावान बऱ्या चिंतनान तुमी करशितात जाल्यार कितलें बरेंपण जावंक आसा आनी हें पळोवन सिमो पेद्रो जेजूच्या पांयां पडलो आनी म्हणालो म्हजे सरशिलो पयसर सोम्या ते धाडा ताका कळ्ळें जेजुवेने हांव आनी तूं आमी कितेंच करूं सकाळां जेजू ताज्या जिवितांत प्रवेश जावच्या पयलीं तो कोण म्हजे सरशिलो पयसर सोम्या हांव एक पातकी मनीस पळया आमकां आसा विचारया जेजूक आमी सारकें संपूर्ण तर वळखोवच्या पयलीं आमी कोण फातकी घातकी आनी संवसारी मनीस आसलें हें समाधान म्हाका नातलें आसली गी शांती ना आसलो गी संतोश आसली गी भलायकी आसली गी वो मोग मायपास एकवट नातलो खंडीत नातलो स्वार्थ मोसर
हगे राग द्वेष क्रोध अहंकार गर्व हांव मोजे म्हाका म्हणलें चिंता मात्र न्ही झगडें लढाय मारामारी पयलें देखून हांगा पेद्र कशें म्हणटा म्हजे सर आशिल्लो पळय सर सोमिया हांव एक पत्की मनीस. देखून हांवें सांगलां तुमकां जेजू तुज्या जिवितांत प्रवेश जाल्या शिवाय बदलवना. कितल्योय रिती रे तूं कर कितल्योय रिती रे तूं कर जेजू जाकेवाच्या घरा गेल्ल्या उपरांत जेजू जाकेवाच्या घरांत प्रवेश जाल्ल्या नंतर ताजे थंय देखून तुवें इतल्यो वस्तू रिती रे कर जेजू तुजे भितर येवंक ना रितीर बरी केल्याय देवाचें उतर बरें आयकलां पूण जेजू तुजे भितर येवंक ना जाल्यार सैतान तुजे भितर तासा जाल्यार तूं देंत करतलोय पियेतलोय बायलेक मारतलोय भुरग्यांक मारतलोय मात्र न्ही झगडें करतलोय लढाय करतलोय इल्लेशा जाग्या खातीर तूं हाजे कडेन ताजे कडेन तर करतलोय हांव दिना सोडिना म्हणटलोय. जेजू आयला तर ताजे वनी वर्ती ग्रेस काय म्हाका दुसरी ना. जागो तूं व्हर मांद्री तूं व्हर आनी कितें जाय तूं व्हर म्हाका कोण जाय हें येता. आनी आज हांगा खूब बसयला तुमकां हर एकल्याक हांव सत्राय दिता जर तर जेजूक तुमचे थंय येवन प्रवेश जावंक तुमी दिवंक ना तुमी अस्कत. हांवें सांगलां तुमकां जोच्या वांजेलांत वचप 15:5 जॉन चॅप्टर 15:5 म्हजे वेने तुमी कांयच करूंक शकनात. 100% ऐका वय हांव दाखवाल हांव दाखवाल तुमी फांटे तुमी फांटे जो कोण म्हजे थंय रावता म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता कोणा थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ तेच दिता. फळ दिता. कित्याक कित्याक म्हजे विने तुमी कांयच करूंक हांवें सांगलां शकनात. जेजू विने हांव खाली जेजू सोवें हांव जॉली जेजू विने हांव जेजू विने हांव झिरो जेजू सोवें हांव हिरो. सांगलां न्ही जेजू सोवें म्हाका आसा तारण जेजू नातल्यार म्हजें मरण. जेजू आसा तर म्हाका सुटका जेजू नातल्यार हांव खाता. देखून हांव पळयता हांगा CC कॅमेरांत आजी पळयलें पयस वचून आनी की हांगा येतलें की हांव तुमकां सत्राय दिता भियेनाकात. हांगा CC कॅमेरा 7 कॅमेरा आसा तेणे बोंतोनी आनी थंय 7 आसात. तुमी चिंता आमी हांगा भितर आसा हांकां कशें कळ्ळें म्हणून कोणी फादर किंवा सांगाना भियेन देवान दिली जानवाय आसा पळय ती विपरीत त्या जानवायन तांकां पळय कामां चलतात. आज जायत्यांक हें कळीत ना भाव भयणी देखून आमी अशेंच उरल्या. कितल्या वर्सांत आमी रितीर कर कितल्या वर्सांत आमी देवाचें उतर आयकून पूण फळ दिनातले रूख कांय ना. देखून सांगा जेजूक वळख काडल्या उपरांत रास रास मासली त्या ताका कळ्ळें हांव एक पातकी म्हज्या पातकी जिवितांत हांवें होगडायलां. देखून आज जेजून प्रवेश जे तुजे ते म्हजे ते आमचे थंय जेजू आयला म्हज्या काळजांत आयला म्हज्या काळजांत हांव संतोसता जेजू रावला म्हज्या मनांत रावला म्हज्या मनांत हांव उल्हास. आसा गी तो संतोष आसा गी तो उल्हास म्हज्या जेजूकान हें नांव आसा न्ही कितें दुसरें न्ही. ह्या संवसाराक संवसाराची आस्त या ग्रेस्त काय वडवी काय न्ही नांव या कितें म्हणटात पुरस्कार भोवमान तें गरजेचें. आज जेजूकान तूं जियेता जाल्यार अशेंच तुजें जिवीत जातलें सफळ जैताचें जिवीत. तांणी धरलेले मासलेची रास पळोवन तो आनी ताचे संगाती समेस्त विस्मीत जाल्ले. आवाज येत आतां मास्टली पळोवन विजमीत जाले. तुजी म्हणजे आमची जिणी बदलतना लोक पळोवन विजमीत जायना गे हांगा ही मास्टली पळोवन हे शिस्त विजमीत जाले. जर तर जेजू तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या बरी जाकेवाच्या जिवितांत आयिल्ल्या बरी न्ही गी लोक विजमीत पावना गी. वसलो मनीस आतां कितलो हें जाला बरो जाला हाचे वरी कितलें बरेंपण जाता. कितल्या जाणांक आज सुटका कितल्या जाणांक आज आदार कितल्या जाणांक आज संतोष शांती समाज कितल्या घरांनी आज एकवट. आज हें भाव भयणीनो काल हांगा सगळो दिसभर बसून आयकून आमी गेल्या कांय फरक पडना. सो प्रतिफळ आमी केदाळ निमाणे सांगता वसा जेजू तुमचे सगळें थोडे फावटी बशे म्हज्या उतराक कांयच मोल ना म्हणून थंय घरा येताना बायल राखोन आसा फादर आम्हाला सांगला जेजू तुजे संग आसा पळय तुका पळयताना राख कसा बरी दिसताय म्हणटात मागीर. तूं गुरकूंक आयलाय म्हाका तूं म्हाका हांगा जोर करूंक आयलाय म्हणून
विजमीत चक्कड विजमीत पावले. असाध्य म्हणलें साध्य जालें. मनशाक असाध्य म्हणलें ताका साध्य देखून ताणें साध्य म्हणून दाखयलें. देखून जेजू घेया आनी पळय आनी निमाणे तेच परी सिमोनचे वांटेली जावन आसलेले जेबेदवाचे पूत जाकोब आनी जुआवी विजमीत पळय जाल्ले. ते माशली पक्षे तांकां बरें कळटा दुसरें कांय पळोवन ओ आमी केदाळ कोणी माशली धरतना इंची ना तिका दंड म्हणून वचून तिलटा न्ही. ये धरचे मनीस जुआव आनी जाकोब जेबेदेवाचे पूत ते पागी ते मोगोर तांकां बरें अनुभव आसा कितली दर्येत कितली मेळटा म्हणून. पूण इतली केन्नाय मेळोंक ना. अशी केन्नाय मेळोंक ना. जब भगवान देता है छप्पर फाड़ के देता है. हय पळया न्ही ते विजमीत पावले. आनी तवळ जेजू सिमोंक म्हणालो भिये नाका, या फुडां तूं मनशाक पागतलोय. एक घडीत पूण तुका तयार करता आनीक मिसावाक. तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत ल्हानशे घडीत घडल्या पुरो त्या घडीता मुखांत्र सुरू जाता व्हडली जबाबदारी. हांगा तांणी धरल्या माशली जाळांत तांणी कितें पागलें माशली. पूण जेजू कितें म्हणटा ह्या फुडां माशली पागोवंक नाका, हांवें जाय तितले हांवें तुका धरून दिल्या. या फुडां तूं मनशाक पागतलोय. ह्या रितीर पागोवंक गरयेंत एक न्ही ह्या रितीन पागोवंक. जाळांत एक माशली पडली गी, 2 गी, 4 गी. आज आमच्या उत्तर भारतांत जायते कडेन ह्या रितीन पागोवन आसात व्हडा संख्यान. हांवें सांगलां तुमकां धर्म न्ही, धर्मांत ते बरसनात बी नाका. संस्कार ते तांचे बदलना, भास तांची बदलना, रीती बदलना, तांची जिवन शैली बदलना. पूण ताचो विश्वास बदलता, तांची पातयेनी बदलता, तांचो भावार्थ बदलता. कोणा थंय देखून तांकां म्हळां येसू भक्त. आमच्या नॉर्थ इंडियन जायत्यांक आपयतात क्रायस्तारू अल्ला येसू भक्त. भक्तारू म्हळ्यार जेजूचे शिस, जेजूचे पाटलावदार. देखून आमकां धर्म नाका, आमकां तुका आनी म्हाका आमकां हें जाय कितें करूं ताचो पाटलाव करूंक जाय. देखून हांवें सांगलें न्ही ताचो पाटलाव कर, ताचें शिस जावन जें कितें तो सांगता तें तुका म्हाका आमकां करूंक जाय. देखून सो ह्या खातीरच आपोवणें. आनी हें आपोवणें कशें येता, खंयच्या परिस्थितींत येता आमी हेच्या पयल्या वाचमांत आयकुया. देखून हें आपोवणें पयलेंच तुका पळय तुजे पळय कोर्स जाल्ल्या उपरांत पळय तूं इंटरव्यू दिवंक येताय, या तुजी CV दिवंक येताय, तुजी रेज्यूम दिवंक येताय. मागीर तुका जाय जाल्यार विसता तशें न्ही भिये नाकात. तुज्या कामान तुवें रेज्यूम दिवेत, या तुजी CV धाडयेत, या कोणाय मुखांत्र त्या कामा खातीर तुका आपोवन थंय इंटरव्यू दिवन तुका कामाक घेवेत. पूण सोम्याचें आपोवणें तशें ना. खंयच्या घडये कशें येता म्हणल्यार आयकुया. इसायासाच्या बुकांत 6:1-8 वयर कितें बरयलां? इजायाचे आपोवणें. कितें? इजायाचे आपोवणें. आपोवणें इसायाक आपयला. सरस्पर इसायाक आपयता. इसायाचें आपोवणें कितें न्ही? उज्जियारायाच्या मरणाच्या वर्सा हांवें सर्वेस्पराक एका उंच शिवासानार बसलेलो पळयलो. पळय न्ही कोणें ताका आपोवंक ना, कोणाय मुखांत्र आपोवंक ना. देखून हें गरजेचें. जेन्ना तूं सरस्पर स्वताळो आयकताय, जेन्ना जेजूस कशें तुमी जाणात तो बूक तुमी वाचला जाल्यार तॉर्नबर्ड म्हणून न्ही, तॉर्नबर्ड न्ही, तें गुलशन एस्तेराचे विशयांत ताका जेजूस मुखामुखी भेटता. जल्मांत ताचो एक पांय हें आसलो पांगळो. कितलें खालें केल्यार ताका खंयसरी संवसारांत ताका गूण करूंक कोणा वरी जायना. पूण जेजूस ताका प्रत्यक्ष जाता 19 वर्सांच्या प्रायार. गुलशन हांव जेजू तुका गूण करूंक आयला रूप रूप. आनी त्या दाळा ताच्या सगळे पांय सकत येता, पांय नीट जातात, मातय उबे रावता. देखून आज जेजून गूण केल्या शिवाय मरवेन तुका जेजून गूण करीचे न्ही फादर जेरी न्ही आनी कोणी. जेजू स्वताळो तुवें आयकाचे, जेजूक तुवें पळयचें, जेजूनच तुका येवन आपणीचय. आमी काल्यांगा तुजो भावार्थ घट करता देवाच्या उतरावर. आनी कोणी सांगता देखून ताणें मागल्यार जाता, ताणें मागल्यार जाता. कोणें मागल्यार कांय जायना, कोणें कुशी वेल्यार जाता.
सगळ्या पिडेस्तांनी जेसूशें आयिल्ल्यार म्हळ्यार सोम्या तुवें कुशी वेल्यार वय म्हणलें मग तुज्या मागणें तेंचं जावन दी आसता सोम्या तुवें कुशी वेल्यार तुवें म्हाका उबें रावंक करियत हांगा आसल्यार आमी हर एकल्यान तशें मागय सोम्या तुवें कुशी वेल्यार म्हज्या पुताक तुवें सारकें करीत माग अशें म्हजी धूव म्हजो जावं विंगड जाल्यांत सोम्या तुवें कुशी वेल्यार तांकां सांगात हाडयत माग अशें ह्या घोव बायलांत तुमी विंगड जाल्यात म्हजो घोव तुजे सची येवंक जायना सोम्या तुवें कुशी वेल्यार कशें हांव तुज्या पांया तळ आसा तुवें ताका हाडयत म्हजे वेने तुमी कांयच करूं तरी हें कित्याक उतार आमी मानून घेवंक नजो वय सोम्या तुजे वेने आमी कांयच करूं सगळें करचें देखून ताका करूंक सोडा न्ही आमी हे पळय हांव पळयता हांव मागून मागून तुका करता देखून कांय जायना देखून हांगा आमी हेरां खातीर मागचे आतां रावयलां कित्याक म्हळ्यार सोम्या तुका वळखून तुजो मोग करून तुका आपणावन तुजी जाता तूं सगळें तूं करताय सदां तुमी पयलें सर्गींचेर सर वस्तू हांव तुमकां हें दिना गे तो सर वस्तू म्हळ्यार ताजो मोग करूंक ताजी सेवा करूंक ताजो पाटलो करूंक आनी कितें गरज आसा तें सगळें दितलो संवसाराचें न्ही उर्बा वाडयतलो कुर्पा वाडयतलो आनी सकाळ म्हणटा तुजी भलायकी सडयतलो मात्र न्ही तुजी जानवाय वाडयतलो ये हांवें ह्या 27 वर्सांनी संस्थाचें कितेंच विचारूंक ना हांव विचारिना गरज ना हें विचारिना हांव म्हजी जानवाय सडय ह्या म्हजी उर्बा वाडय कंथारार पार करून दिलां तुमकां ताका आमी चड आनी चड लागीं सरतना ताका आमी चड आनी चड ताजो मोग करतना ताजो पाटलाव करतना ऑप्शन्स दिता तो बरोवन बरोवन दिता देखून सांगा मनशांनी इसायाक आपोवंक ना जेजूस कोण सरस्प्रसो ताळो ताका आयकूंक मेळटा आयका आम्ही सर्वेस्परा एका उंच सिंहासनार बसलेलो पळयलो एक विजन दर्शनांत तो पळयता सरस्परा पळोवचें बाग आनी ही आसली कितें म्हणटा ते टेस्टिमनी म्हणटा साक्स म्हजो अनुभव आमी केदां म्हणटा हॅव यू एनकावंटर्ड जिजस तुवें जेजूसो कितें हें सांगात आपणाय लागीं जेजूक तूं वळखा लागीं पर्सनली म्हणटा आमी आनी अशें आमी उक्त्यान सांगतना तो भावार्थ घट जायना कशें पळय सावला कोण भेटलो घोड्यार वयताना सावलाक आमी वचता आपोस्ताच्या कृत्यां वचून 9:04 तो घोड्यार बसोन येताना सावला म्हण कोणें आपयलें सामुएल म्हण कोणें आपयलें तशें तुका ताजो ताळो आयकोंक मेळ्ळ्या खरें तूं ताजो जायनाय आयका तो धरणीक शेवटालो आनी तेदवा सावला कित्याक तूं म्हाका दग दिताय अशें म्हणचो एक ताळो ताका आयकलो म्हजें आपोणें तशें जावन आसलें न्ही म्हाका संवसारान न्ही म्हाका संस्थ्यान न्ही म्हज्या वडिलांनी म्हजें आपोणें तशें जावन आसलें देखून आज हांव विंगड जाला आनी ताजो जाला आनी ह्या परी वावर करूंक शकता ना भे ना भिरांत ना कावजेन ना कोणाचें कितें म्हणटा तूं वत्तड काय ना कोणाचो बलात्कार ह्या रितीन तें हांगा तें दर्शन तो पळयता सिंहासनाचेर बसलो पळयता आनी ताच्या नेसनाच्या सोग्यान मंदीर भरिल्लें ती तूं महिमा पळयता ताच्या नेसनाच्या सोग्यान सोभायेन मंदीर भरिल्लें पळयता आनी ताचे वयर आसले सेराफीम हांकां जण एकल्याक स पाखट आसले देवाचे सेराफीम आंज चेरुबीम ह्या सर देवदूत ताची सेवा करचें तो पळयता आनी हांकां जण एकल्याक स पाखट आसले वडली पुन्हा जिवंतपणाच्या भरवशा विशयान उलयतना बाबा स्टॅनीन सांगलें न्ही हे सगळे आमी पर्सनली म्हणटा वैयक्तीक रितीन आमी देखल्या शिवाय भोगल्या शिवाय तुका म्हाका आमकां कळोवन समजाल्ल्या शिवाय आमी खंडीत पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो दवरून जिवंक शकना हे जाय जे तुजें पर्सनल एक्सपिरियन्स म्हणटा तुजो वैयक्तीक अनुभव जालें ना गी तुका आनी म्हाका हें दर्शन अशें म्हणल्यार खंडीत वय की न्ही कोणी मनीस बदलना गी देखून तें पळोवंक आतुराय सोमी तुजी महिमा पळोवंक म्हाका पाव कर तूं सिंहासनाचेर बसल्लो पळोवंक आतां वो स्तेफानी कित्याक ह्या कश्टांक तो कांय लेखिना कित्याक जाणात गे तुमी ताका इंस महिमा ताच्या दोळ्यां म्हाका पळोवंक ताका मेळ्ळें आमी वचता धर्मताच्या कृत्यांत अवस्वर 7:50 आनी 5
पूण Acts chapter 7 verse 55. पूण स्तेफान पवित्रात्म्यान भरून पवित्रात्म्यान बरोल्लो स्तेफान सर्गाक दिश्ट रावन सरकाक रावलो दिश्ट लावून म्हणालो तवळ देवाची महिमा आळे पळया न्ही त्या वेळार त्या निमाण्या घडी येता का पात्रयतना स्तेफान पातोर पळयना पात्रयताल्या पळयना कोणा पळयता सर्गाक दिश्ट रावन सरकाक रावलो. दिश्ट लायता आनी देवाची महिमा आणि जेजू त्या महिमेन भागीदार जावंक तूं पळयता आनी आमकां कोणी कशें दिता ना हले मुजी जागो लुटलो हले मुजे हें केलें मुजें हें व्हेलें तें व्हेलें आमी पोस्त पळयता पयशे पळयता आमचे कितें जागो पळयता घर पळयता कितें आमच्यो गाडयो पळयता न्ही जेन्ना तुजी दिश्ट सरकार आसा त्या महिमेचेर आसा आमी हाचें सगळें गण्य करिना इजायाची दिश्ट आसा थंयसर शराफीम कितें करतले ताची सेवा करतले ताचे वयर असले सेराफीम हांकां जण एकल्याक स पाकटे असले पळयता पळयता रूप रूप पळयता पळयल्या उपरांत तूं मागीर हांगा येवन बसून युट्यूबार बसून आयकोचें विंगड हांगा येवन कुद्द बसून तूं पळयता इतलो लोक ताण येवन येता आशेवन येता बुकेवन येता आनी हांगासर कशें देवाचें उतार हें तरी आयकोन तूं बदल नाही तरी कितें म्हणाचें सत्यानास हें भाग कोणाक आसा भाव भयणी आमचे भाव सुमार आसात हांगा भाव रॉकी आसा तेजी पतीन सेवरीन आसा भाव रॉनी आसा आतां वल्टर आतां पोरच्या हप्त्यान गेलो फाटी सबार जावन हांगा आयिल्ले आसा आमचो भाव सुनील थंय आसा अलेक्स सबार जावन परगांवांतून आयिल्ले सुखान आसतना देख शुक्रासनवार कित्याक थंयसर जाय म्हळ्यार तांकां आनी तांकां फरक कळीत जाला आतां ते युट्यूबार पळोवचें जावं दी या ऑनलायन कालें ल्हानशें मोबायलाचेर पळोवचें जावं दी या आमच्या वेबार पळोवचें जावं दी आनी हांगा खुद्द येवन सोम्याच्या पांया तळा बसून आयकोवचें मस्त फरक ना गे तर ह्या भाव भयणीची सुटसुड्या पळोवन उर्बा पळोवन हांगा आसल्या गांवांतच आसल्या हर एका शुक्रार सोनवारा वडोल भावा रिक्षान कितलें बरें मागणें केलें गी आमी आत्मीक रितीन लागीं आसले हांव आमच्या ह्या दैवीक कुटुंबाच्या एकवटांत आमी लागीं आसले पूण कुडींत आमी पयस आसले खंय पाडू कोण आतां ती हांगा पावल्यांत तुमच्या वनी लागीं ती पावल्यांत खंय सर आमच्या आयरीन बायच्या हांगा घरा एस्कोडी पळया न्ही गे कस ती आशा आसली पुरो सोमी पयसतान येवंक ती तान घेवन बूक घेवन येवंक आमकां त्रास जातात पूण सोम्यान तांकां लागीं हाडलें गी ना इसायाक हें सगळें पळोवंक मेळटाना मागीर एक कितें जाता 2 ताचे मुखामळ दांपोवंक 2 ताचे पांय दांपोवंक आनी 2 उबोन वचोंक ते एकामेका अशें म्हणटाले पवित्र पवित्र आयकोंक मेळ्ळें ताका पळोवंक मेळ्ळें महिमा आनी देवदूतांनी चेरुबर आनी कोणें सेराफिमांनी गावचें ह्या उसारचें ताका आयको मेळटा पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस दळबाराचो सरस्पर देव पवित्र सगळो संसार भरला ताच्या वैभवान हें सत देव पवित्र आनी ताच्या पवित्रपणाचो कितें परजळ सगळो संसार भरला ताच्या वैभवान ताच्या महिमेन तें पळयल्या नंतर कोणी संसार आशेता गे तुका ह्या म्हाका आमकां असलो अनुभव जाल्यार मागीर आमकां संसार जाय गे सांत आगोस्तीनीक हो अनुभव जाल्ल्या उपरांत ताका त्या स्त्रियांचो सांगात जाय गी पळया न्ही गे भाव भयणी तांच्या बोबेच्या आवाजान दारवांत हाडले आनी मंदिरांत धुंवर भरलो तेन्ना हांवें म्हणलें हाय म्हजे कटा हें पुरा पळयताना हें पवित्रपण पळयताना हें भाग्यवंतपण पळयताना आमी वडोल पेद्रुनी म्हळें मुजे सरसिलो पयसर सोमी हांव एक पळया न्ही तसली बगना तुजें तें म्हजें तें आमचें तें उपजा जाय त्या महिमेंत भाग घेवंक आव्हान तूं आमी फावो गे त्या पवित्रपणांत भाग घेवंक आव्हान तूं आमी फावो गे ते दाळा अशें जाय जे हाय मुजेत असल्या पातक्याचें काठा सत्यानास न्ही म्हणलें चिंता तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन तें जाय थंय वचोंक हांव फावो गी त्या महिमेंत हांव आसोंक फावो गी त्या देवाच्या पवित्रपणांत भागीदार जावंक हांव सरको सांगी म्हणलें चिंता आमचें थंयचें आमी आनीक काल एका दिसा खातीर एका घंट्या खातीर हांगा काल हांगा उरले 6 दीस आमी संवसाराचे आमी बरे कुडीचे आमी बरे खावचे जेवचे आमी बरे न्हेसचे भांगरचे आमी बरे नाचचे आनी बरे माजा जोडचे देखून त्या पवित्रपणांत भागीदार जावंक त्या महिमेंत भागीदार जावंक हांवें आनी तुवें आमी कितें करीत आतां आयका आमी नितळ जाय जे कसो इजाया नितळ जाता तसो आयका म्हजो नाश जालो मो कित्याक हांव एक मेळ्या वंटाचो मनीस
आणि मेल्या वंटाच्या मनशामध्ये हांव जियेता आणि म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दळबराच्या सर्वेस्पराक पळयला. मेळे वोंट म्हळ्यार अर्थ कितें? सिगरेट ओडून ओडून काळे जाल्यात गे तुजे वोंट. बुरशें उतार, वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकोंक सोडनाका, मेळे उलोवंक करनाका, सांबाळ तूं म्हाका. वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकोंक सोडनाका, मेळे उलोवंक करनाका, सांबाळ तूं म्हाका. आज ह्या रितीन तुवें आनी हांवें आमी नितळ जायचें, पळोवचें, आयकोवचें, उलोवचें, करचें. नाजाल्यार त्या महिमेंत त्या पवित्रपणांत त्या भाग्यवंतपणांत आमकां भागीदार जावंक जायना. कित्याक इसाया म्हणटा, हांव मेळ्या म्हणटा सो मनीस मेल्या वंटाच्या मनशामध्ये हांव जियेता. हांव मात्र मेळो न्हू, म्हणजे सांगात आसले पुरे मेळ्ळेत. म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दळबराच्या सर्वेस्पराक पळयला. देखून हांवें सांगलें कितलें सुरूत सांगलें मिसाच्या सुरवेर, कोणी येवन दिता येनासतना रावून दिता तें तुका आनी म्हाका आमकां पडोवन वचूं. तूं तुजें पवित्रपण, तुजें भाग्यवंतपण कशें सांबाळटा म्हणलें तुकाच विचार. हांवें सांगलां तुमकां, तुजें इश्ट कोण म्हूण सांग आनी तूं कोण म्हूण हांव सांगता म्हणटा न्ही देवाचे उतर. तुजो परिसर कसलो, तूं कोणा सांगाता काम करताय, कोणा सांगाता भोंवताय, कोणा सांगाता रावताय, कोणा सांगाता जियेताय, तूं कोण म्हणलें हांव सांगता म्हणटात न्ही. हांगा इसाया तेंच म्हणटा, आय म्हजें काटा, म्हजो सत्यानाश जालो मू, हांव मेळ्या म्हणटा मनीस. आनी मेळ्या वंटाच्या मनशामध्ये हांव जियेता, म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दळबराच्या सर्वेस्पराक पळयला. आतां तुजे कडेन विसवून आसा, तूं कोण कितें संवसाराक जावन, आनी तुज्या दोळ्या मुखार आतां कितें तुका दाखयलां. दाळबारांच्या सरस्पराचें कितें पळयलां? दळबराच्या सर्वेस्पराक पळयला म्हज्या दोळ्यांनी. देखून आज हांगा आयकना आनी देवाचें उतर आयकलां, आनी त्याच कानांनी संवसाराचें पोस्टेपण वायट आनी मेळ्ळें सगळें आयकलां. आतां विसवून संवसारीक पळयलां, सर्गा विशयान तुका आतां कळीत जालां. आतां तुजी विसवून उजवाड जाय की काळोख जाय, देव जाय की देवसार जाय, सत जाय की फोट जाय, हें जिवीत जाय की तें जिवीत जाय, तुजी विसवून. देखून स मासले धरतले संवसाराचे, पण जेजून कितें म्हळें, ह्या फुडां तूं मासली धरचो न्हय मनशांचो. विसवून विसवून तुज्या म्हज्या दोळ्या मुखार सारकी आसा. देखून आतां कितें म्हणटा, तेन्ना सराफिमा मदलो एकलो वेदी वयलो चिमट्यान काडलेलो जेन्ना तुजें मेळेपण, तुजें वायट, तुजें पाताक तो वळखताय, जे देव वाट उक्ती करता तुका नितळ करूंक. साबार जाण आमी वळखून घेना. हांव मेळो म्हणून, हांव वायट म्हणून, हांव अशुद्ध म्हणून, हांव खोटो म्हणून, हांव पातकी म्हणून आमी वळखून घेना. सिमांव बरी ह्या इसाया बरी, देखून आमकां वाट उक्त्यो जावं नात आनी की नितळ जावच्यो. पूण जेन्ना तुज्या जिवितांत तूं वय तूं पातकी म्हणून त्या हाज्या सुंकाकारा बरी दिश्ट वयर उबारूंक की तुका सकत ना म्हळ्यार फावो न्ही. त्या दाळा देव वाट उक्ती करता तुका नितळ करची. ना हांव हेरां बरी न्ही, फारीज्यो म्हणटा न्ही गे, हांव दान दिता, हांव साबात पाळटा, हांव अशें करता, हांव तशें करता. तेन्ना कोणाकच बऱ्यो जावच्यो, नितळ जावच्यो वाटो उक्त्यो जायनात. देखून आज कोणाय की तांच्या जिवितांत काल म्हणटा परिवर्तन येत जाय, बदलावान येत जाय जाल्यार पयलें ताणें वळखा जाय. इसाया बरी त्या दाळाक देव कितें करता, सेराफिमाक धाडटा, ह्या दुताक धाडटा, आंजांक धाडटा. कशें धाडटा, उजासो एक इंगळो चिमट्यान काडलेलो एक इंगलो हातांत घेवन म्हजेशी उबो आयलो. वेदी वयलो. आतां वेदी वयलो चिमटो कितें जावन आसा, वेदी वयलो चिमटो, उजासो इंगळो. जेरेमिया चॅप्टर 23 वर्स 29 देवाचें उतर म्हळ्यार उजो न्हय म्हणटा देवाचें उतर. जेरेमिया 23 वर्स 29. म्हजी उतार उज्या सारकें न्हय गाय. वेदी तावन उजासो इंगळो म्हळ्यार वेदी तावन आयकोंक मेळचें तें उतार उज्या सारकें न्हय गे. उलयता तो सर्वेस्पर आनी ते कडपा पडतले हातोडे सारके पडटले हातोडी सारकें न्हय न्हय गाय. त्याच्या उतरावून देखून वस्त रेत्रे वेळा तुमी येतात, कशे येतात मागीर 5 दिसांनी कशे नितळ जातात म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा. देवाच्या उतरावर वेदी वयलो वो उज्यान काडलेलो एक इंगळो म्हज्या वंटाक ताणें लायलो. आनी कितें जालें, ताणें म्हज्या वंटाक लायलो आनी म्हळें, पळय वो तुज्या वंटाक लायला, तुजो अपराध काडून उडयला. खंयचें मेळ्ळें तुजें तें आसा. वंटाचें जाल्यार काडचें देवाच्या उतरान, दोळ्यांचें जाल्यार काडचें देवाच्या उतरान, कान म्हळ्यार काणपोवणी भिये नाकात. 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 कान म्हळ्यार काणपोवणी भिये नाकात.
कितें तुज्या दोळ्यांनी केल्लें मेळ्ळें वायट आसा, कितें तुज्या तोंडान केल्लें मेळ्ळें वायट आसा, कितें तुज्या कानांनी आयकून केल्लें मेळ्ळें वायट आसा, कितें तुज्या हातापायांनी की या तुज्या कुडीच्या विस्व्यांनी केल्लें वायट मेळ्ळें आसा, तें सगळें धुवन काडचें देवाच्या उतरान. भायलें मेळ्ळें आनी भितरलें मेळ्ळें. चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी देखून सांगलें बोक्षी म्हाका म्हजी चिंतना, बोक्षी म्हाका म्हजी उतरां, बोक्षी म्हाका म्हजी पातकां बोगसून नितळ कर. बोक्षी म्हाका म्हजी चिंतना, बोक्षी म्हाका म्हजी उतरां, बोक्षी म्हाका म्हजी पातकां बोगसून नितळ. काकलूत कर, काकलूत कर, सोमिया काकलूत कर, काकलूत कर, काकलूत कर. दुसरे खंयचे ना उदकान बुडोवन काडल्यात तुजे वॉन्ट तुजे म्हळ्यार भायल्यान नितळ जातीत. वडोल बाबा विजयान म्हाका एक सांगलें खंय गी अमेरिकांत मेल्ल्या गांधीजी की ताका उदकाचो बाप्तीस दिला की आतां खंय पळय जाता गी. वडोल बाबा अशांनी सांगलें आसा सादी गी मेल्ल्या मनशांक पुन्हा जिवंतपणांत आमच्या मागण्या वरी आमच्या काल्या म्हणटा तांकां हांगासर स्नान दिल्यार ती वयर येतात गी. स्नान दिल्यार वयर वचना, मिसान दिल्यार वयर वचना. हांव तूं सांगता धैर्यान. पूण जीव आसतना कितले पटी ते नितळ जावंक आयल्या देवाच्या उतरां मुखांतर. कितले पटी तांचें मौन नितळ जालां देवाचें उतार आयकून. कितले पटी तांची दिश्ट नितळ जाल्या देवाचें उतार आयकून. कितले पटी तांचे उतार नितळ जालां देवाचें उतार आयकून. कितले पटी तांची भोगनां तांची योजना नितळ जाल्यां देवाचें उतार आयकून. तें गरजेचें. हांवें सांगलां न्ही किर्तन 119 वळो 9-11 एक तरणाटो मनीस कसो निश्कळंक जावंक साद देवाच्या उतरा वरी म्हणटा. Psalm 119 verse 9-11. तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोशी आपली कशी साल सांबाळी, निर्दोशी कशी सांबाळू. तुझ्या उतराक पाळो तुझ्या दिवं. उतरांक पाळो दिवन पळया तुवें आनी हांवें निर्दोशी जावची एकच वाट. हांवें तुमकां सांगलां म्हज्या पयलींच्या 33 वर्सांच्या जिवनांत डान्स शिकलो, म्युजीक शिकलो, योगा शिकलो, मागीर कालें स्काउट मास्टर जालो. पुराय जालें. खंयच्याय रितीर सगळ्यांक बदलूंक हांवें केलें. हांव तूं बदलो ना मागीर कशें दुसरे बदलचे. संवसारी रितीन कोणाक बदलूंक साध्यच ना. तूं कसोय केदो व्हडलो मिलिटरी कमांडर जाल्यार कोणी बदलना. बदलावान एकच वाट कितें ती देवाचें उतार मात. हांवें कालच्या दिसा सांगलां तुजी जडती करची फादर जेरीन न्ही, तुजी जडती करची हांगा देवाचें उतार दिवच्या सेवाकांनी न्ही, तुजी म्हजी आमची जडती करता कोण देवाचें उतार. तुका आनी म्हाका आमकां नितळ करता कोण, तुका ह्या म्हाका आमकां नितीदार या सुखीदार करता कोण देवाचें उतार. आनी निमाणे तेन्ना सर्वेस्पराचो ताळो हांवें आयकलो. ताणें म्हळें हांव कोणाक धाडूं, आमचे पसून कोण वेतलो. वळ्या न्ही तुका आशिल्ल्या परिस्थितीन तो धाडिना. कशें पळय तुमी धरिल्ली मासली धरल्या बरीच वचून रांदतात की बरी करून कोळां काडटात नितळ करतात. सांगा न्ही फिलिपिना बरी न्ही भिये नाका. ते 1800 आसल्या बरीच खातात खंय. आमी फिलिपिनांनी आमी सोम्याक वळख काडली वय मू केदांत आशिल्ल्यो मासल्यो जावं दी, कुबे जावं दी, कुर्ल्यो जावं दी, आमी अन्न तशेंच कुंडलान घालून खाता न्ही. कितें करता बरी करून नितळ करून करता तुमकां न्ही. आंगाय इसायाक सोम्यान नितळ केलो आनी मागीर म्हळें आतां खंयची रेसिपी करूं न्ही. पोरे नितळ करून दवरला हांगा. मागीर आमचो भाव स्टॅनी पोरे नितळ जाल्या उपरांत मागीर तांणी उंचे घे आतां कशें रांदल्यार जायत पेपर फ्राय गी या आलें जिंजर गार्लीक गी या गोंयकारा बरें टोमॅटो सॉस घालून गोड गी वय मू. तुमी पयलेंत आसा न्ही ती गाद दर्यांत आसा मासो आळ्यान वाटतो पिसो हांगा रांदलां आळ्यान वाटला कोणा खातीर बांगड्या खातीर दर नाडल्यात घालें सुंगटां. तशें न्ही हांगा देवाचें उतर पयलें तुका आनी म्हाका आमकां नितळ करता मागीर देव म्हणटा आतां कोणाक धाडूं खंयसर धाडूं कित्याक धाडूं. सिमोन पेद्रूक कितें म्हणालो जेसू ह्या फुडां तूं मासली पागसो नाय ह्या फुडां तूं मनशां पागतलोय. इसायाक देव कितें म्हणटा ह्या फुडां तूं मेळ्या मनशां सांगता उरचो नाय रावचो नाय. ह्या फुडां तूं म्हजो सेवाक जावन म्हजो प्रवादी जावन म्हजें उतार जावन म्हजो ताळो जावन वेतलोय. कोणाक धाडूं म्हणटना जर तर तूं तयार आसाय ऐका आपले हांव हांगा आसा म्हाका धाड. म्हाका धाड. कित्याक म्हाका धाड म्हणालो इसाया. आतां तुका कळ्ळां तो कितें जाला नितळ जाला पवित्र जाला भाग्यवान जाला.
आनी हें पळयत पळोवन ताका कशें मेळ्ळ्याच्या दुसऱ्या वचपांत आमकां उडासा काडटा सांग पावलो कोरिंत घरां बरोवन आवसवर 15 वळी 1 तावन 11 1 Corinthians chapter 11 and verse 1 to chapter 15 verse 1 to 11. क्रिस्तचे पुनर्जीवनपण. तें तुका हें तुजें पळयत पळोवन हें नितळ जाल्लें तुजें जिवन तुका आनी म्हाका आमकां क्रिस्तच्या पुनर्जीवनपणाक तयार करता. कशें तयार करता आयक. भावानो, हांवें तुमकां परगट केल्ली सुवार्ता आतां हांव तुमच्या उगडासा काडटा. सुवार्ते वरवीं वडोवली सांगला भावाश्यांनी. सुवार्ता वरवीं सुवार्ता जीव आसतना आयकून सुवार्ते मारिफात क्रिस्ताक वळखून मात्र न्ही क्रिस्ताच्या एकवटान जिवन मात्र आमी ताच्या पुनर्जीवनपणान भागीदार जाता. ती तुमीच मानून घेतली आनी तांतूंत तुमी आतां स्थिर आसात. पळय आनी सांग पावल कशें सांगता कोरिंतकारांक तुमी मानून घेतल्या म्हळ्यार तुमी स्विकार केले आनी तांतूंत तुमी थीर आसात. आज आमकां विचारया ह्या सुवार्ते नांवान तूं आमी थीर आसांगी आनी की कितें म्हणटात रिती रिवाजांनी ह्या मालगड्यांनी दिल्ल्या त्या भक्तीक कार्यांनी आमी थीर आसा. हांगा वस्तिरेत्र वेळार सांगून बेजार जाता. पयल्या वस्तिरेत्र वेळार देवाचें उतर आयकून पुरा हें सारकें न्ही हें सामान खाण उडयलें. दुसऱ्या रित्रेक येताना ते स्टॉलान वचून विचारता की आसा कितें तरी दी म्हाका म्हणून. काले म्हण तुमकां कळ्ळें. हे स्थिर नाही भाव भयणीनो. पयल्या रित्रे वेळार जेसूक मुखार दोन आमी सांगलेल्या वेळार वय सांता सांतीन मरी मायाका नेम पोरा सारकें न्ही म्हणून कळोन पोरकार वसुनी काडलें काय आंगारांतलें काडलें हातांत दादलें पर काडलें. पूण दुसऱ्या रित्रे परतून येताना हात खाली खाली जातात आसा गी म्हणून कोण तूं म्हणून थंय वचून सोदतात. हांव कित्याक तुमकां दाखलो दिता हिंग म्हळ्यार भाव भयणीनो. हांगा कितें बरयलां देवाचें उतर तुमी स्विकार केला आनी त्या उतरान तुमी मानून घेतली आनी तांतूंत तुमी आतां स्थिर आसात. स्थिर आसात. गट्ट निट्ट फिट्ट म्हण स्थिर म्हळ्यार तशें रोमोन आसात. हांवें सांगलां न्ही कोलोसेकारां पयल्या 15:2 आनी 6 आनी 7 Colossians chapter 2 verse 6 and 7 क्रिस्ताक तुमी सोमी म्हणून स्विकार केला तर ताचे थंय तुमी रोमोन आसा जे म्हणटा देव. क्रिस्त जेजूक तुमी सोमी म्हणून स्वीकार केला. क्रिस्त जेजूक तुमी सोमी म्हणून स्विकार केला तर देखून ताचे सवे जिवंक फुडें सरा. ताचे सवेन जिवंक फुडें सरा. तुमकां शिकयल्या त्या प्रमाणे तुमचे जिणेची पाळां ताचेर रोमण दवरा. स्थिर रावचें म्हळ्यार अशें तुमच्या जिणेची पाळां ताचेर रोमण दवरा. ताचेर रोमन दवरा. तुमचे जिवीत ताचेर बांदून तुमचें हाडा. जिवीत ताचेर बांदून हाडा. भावार्थान थीर रावा तुमच्या भावार्थान घट रावा थीर रावा आनी देवाक सदांच दिनवाशी जाया. हांगा सांपावल ते म्हणटा तुमी थीर रावल्यात हांवें परगट केल्या तशीच तुमी ती सांबाळशात जाल्यार तिचे वरवीं तुमी तारण आनी जोडटल्यात. अशीच तुमी सांबाळून वेता जाल्यार वडोली सांगलां ना मोरान तुका आनी म्हाका राखोन आसा तारान. मोरान काले कुडीचे मात कुडीचे मोरान सकडाक आसा. देवान रचलेले हर एका रचनेक तांची कूड तांणी पूण जिवाक मरण ना. जिवाक मरण एकच Romans chapter 6 verse 23 तुजें पाताक तुजो जीव नाश करता. पातकाची मजुरी मरण. पाताक मात तुजो जीव नाश करता शिवाय ना तर तुजो जीव नाश करून कोणा वरीन जायना. ऐका Romans 6:23 पातकाची मजुरी मरण. देखून तुजो आनी म्हजो आमचो जीव मेला की म्हणून हांवें जायते सांगलां न्ही म्हाका कोणी मेल्ली खबर आयकता आनी म्हाका कांय बेजार ना. आतां तुमी कोणी मेल्यात म्हणटा म्हाका खबर आयल्या म्हाका बेजार ना. बेना कितें म्हळ्यार वडो सांगला न्ही बाश्ट्यांनी अर्गां बलिदान भेटयता फाल्यां तुमी मेल्यात म्हणून. पण म्हाका बेजार आई जीव आसून पळय मेल्यात तांकां पळयतना म्हाका बेजार. जीव आसून थोडे मेल्यात पळय तांकां पळयतना म्हाका बेजार जाता. कोण जीव आसतना जेजूक वळखून अंतरल्यात ते मेल्यात म्हणटाना आमकां बेजार ना. कित्याक ते मरोंक नात. ते कोणा सवय आसात आनी तांचे सवय कोण आसा सदां काल ना बेजाराय किच्चीच बेजाराय ना म्हाका. आतां हांव तूं मेल्यार म्हाका बेजार ना. तुमकां बेजार पळय पळय कशें पळय तुमचें पार्क केलें पळय मोन हांवें. हो संतोष देखून तुका दाळे आमच्या बिग जेचेर ते घालतात गॉन टू बी विथ द लॉर्ड. सोम्या सवय रावूंक गेला भाव सोम्या सवय रावूंक गेल्या भयण. देखून हें तुमी घट्ट दर्शात जाल्यार कितें तिचे वरवीं तुमी तारण जोडटले. नांतर जाले तुमचो भावार्थ निर्फळ जातलो. नांतर आमचो भावार्थ टोळ्ळू पोल्लू पुस्कू. हांवें मानून घेतलो तसोच प्रप्रथम म्हूण तुमकां दिलो तो संदेश वो पवित्र पुस्तका प्रमाणे
क्रिस्त आमच्या पातका खातीर मेलो देखून ह्या जेजूक वळखा न्ही तुजे पासून म्हजे खातीर म्हजे पासून म्हजो जेजू कोरसार मेलो पातका खातीर रगत व्हरून म्हाका ताणे इतल्यांच तुम्ही परत परत म्हळ्यार तुमचो भावार्थ तुम्ही उसारले बरें आतां खंतार म्हणा म्हणजे आनी तूं आठापून आसा तुमच्या भावार्थाची साक्ष तुम्ही कोणाक वळखतात कोणाक मानतात कोणाक स्वीकार केला कोणाक सत मानतात म्हणून हे पवित्र पुस्तका प्रमाणे जेजू मेलो ताका निखे पेलो ताका निखे पेलो आणि पवित्र पुस्तका प्रमाणे आणि पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुन्हा जिवंत जालो पुन्हा जीवन जालो केफासाक आणि उपरांत 11 जाणांक तो दिश्टीक हांव पडलो सांगता न्ही पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक आमी प्रगट करता पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक आमी सत मानता ताजे मुखांत ताजे सवे ताजे थंय सर्गीच्या राजांत आमकां पुनर्जीवनपणान भागीदार जावंक आसा म्हणलें खंडीत खात्री देखून आमकां हो वेळ पाड करूं नाका ह्या बाळका जेजूक थंय तूं दवरूंक ताका पयल्या वर्सा वर्सा भायर काडूंक हे पळय गरज न्ही आतां ताका भायर काडूंक ना ताणें आमकां भायर काडिचे काळो खातान भायर पथकांतान भायर कोट्यापणांतान भायर संवसारांतान भायर ताणें भायर काडचें आमी ताका भायर काडूंक ना वर्सा वर्सा आतां सांगलें तो महिमेवन जाला बापाच्या उजव्याक तो उबो आसा आं केफासाक आणि उपरांत 11 जाणांक तो दिश्टीक पडलो उपरांत एकच फावटी 500 भावापरा 60 जाणांक तो दिश्टीक कित्याक पडलो सांगचीक म्हळ्यार पळय तांकां दिश्टीक पडलो तांकां अनभोग जालो पुनर्जीवन जेजू अनभोग जालो त्या नंतर तांचो भावार्थ तीर जालो देखून अनभोग जायचे आतां हांवें सांगलें इसायाकी तो अनभोग जालो शिसांगी तो अनभोग जालो वय मू ते विजमीत पावले वय की न्ही पेद्रू आंद्रे जुआंव जाकोब तेज्या पळोवन विजमी जाले अनभोग एक्सपिरियन्स म्हणटा आमी वो पर्सनल अनभोग ना जाल्यार तुज्या जेजूचो हांवें आतां कोणाचे इश्टागात म्हळ्यार कोणाच्या मोगाचो अनभोग जाल्या शिवाय आमी तांची इश्टागात जोडूंक जायना तशेंच जेजूची इश्टागात जोडी जाल्यार तो अनभोग जायचे म्हज्या जेजू बरी कोणी ना म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदेन्स्या अनभोग जायचे भाव भयण आनी तांकां कळ्ळें 11 जाणांक दिश्टीक पडलो आनी कोणा दिश्टी पडलो आणि एकच फावटी 500 भावापरा 60 जाणांक तो दिश्टीक पडलो 500 भावांक तो दिश्टीक पडलो तांच्या मदले 16 जण अजून पर्यंत जिवंत आसात दिश्टी पडले सगळे जिवंत आसात पूण थोडे मौन पावल्यात मन पावल्यात उपरांत तो जाकोबा दिश्टीक पडलो आणि त्यानंतर समेस्त धर्मदूतांक पळया न्ही कोणाक तो दिश्टीक पडला त्या घडयेत तावन ते कोणाचे जाले कोणाचे सीस कोणाक तांणी प्रगट केलो देखून आज आमच्या उतरांतच कळायचे कोण तुका दिश्टीक पडला कोण तुझ्या जिवितांत प्रवेश जाला कोणें तुका जिवीत दिला ताका आमी प्रगट करता न्ही कोरिंथीकांना पहिल्या पत्रान हांव 1:18 सांग पावल सांगता न्ही कुर्साचो संदेश तांकां पिशे पोवन कुर्साचो संदेश ते मानून घेनात पूण आमकां जुदेवांक तशेंच नासाक व्हरतले वाटेन नासाक व्हरतल्या वाटेन चलतल्यांक कुर्साचो संदेश एक पिशेपण म्हूण कुर्साचो दिसता संदेश एक पिशेपण संवसारी मनशांक हे पळय रेतीर हे काल देवाचे उतार आनी पळय पिशेपण आनी पूण बाचे वेग व्हरतले वाटेन चलतल्यांक पूण तुका आनी म्हाका आमकां तो संदेश देवाची सामर्थ्याची रुजवात देवाचे उतार आमकां कितें दाखोवन दिता देवाची सामर्थ्याची. देवाची सकत संवसाराक पिशेपण तांणी आमकां वळखुचे रेतिऱ्यो म्हणून पूण हांगा आयिल्ले आमी वळखोवचे रेतीर न्ही जेजू थंय जिवीत आमी आपणाय तो कितें हांगासर जेजू सवय जेजू थंय जिवीत देखून सो इतल्या जाणां दिश्टी पडल्या उपरांत कितें जालें शेवटी म्हयने भरती जायनासतना जल्मल्ल्या बरी म्हाकाय तो दिश्टीक पडलो ताका तो दिश्टी पडिल्ल्या उपरांत सावल आसलो पावल जालो वय मू वय की न्ही वडोले हांवें सांगलें जेजूची वळख मेळिल्ल्या उपरांत सिमा म्हणालो हांव पातकी म्हणजे तावन पयसर सोमिया म्हणालो वय मू असलो अनुभव जाल्या शिवाय भाव भयण आमचें तें बदलवान येना ना पाव जाल्यार म्हाकाय तो दिश्टीक पडलो धनदूता मध्ये हांव कनिश्ट धनदूत म्हणलें नांव लेगून म्हाका फावो न्हय कित्याक देवाच्या पवित्र सभेक हांवें दग कितें दिल्या जावन आसलो तो कोण जावन आसलो जेजूक वळखोवच्या पयलें क्रिस्तावांक क्रिस्ताच्या शिसांक दग दिल्लो कश्टिल्लो स्तेफानाक पात्रायल्लो सावल तो पूण जेजूस ताच्या जिवितांत प्रवेश जाल्या नंतर तो आसलो सावल आसलो कितें जाता पावलो जाता आनी तरी हांव आतां कितेंय जाला जाल्यार ते देवाच्या कृपे वरवीं देवाची खाकळूच पळया कुर्पा पळया देवान ताका विंसून पळया आपयला पळया सावला कोणे आपयल्लो पळया पळया थोडे फावटी आमी आमचें सापोणे आमी इंच घेवन येता ते आपोवणे न्ही असल्या परिस्थितींत एक अनभोग म्हणलो आसा जे अनभोग
सावला परी एक अनुभव, पेद्रूक जाल्लो अनुभव, इसायाक जाल्लो अनुभव, कोणाक ताणें आपयला तांकां जाल्लो तो अनुभव. उडोलां आयकलें हें पयलें त्या दोगांक शिसांक एमावसाच्या वाटेर 11 जाणां हाका कोणाक आपोस्तलांक, ताच्या उपरांत 500 जाणां. अनुभव जाल्या शिवाय भाव भयणीनो हें आपोवणें आमकां मेळ्ळां म्हणून आमी सांगूंक जायना. आमी आमकां आपोवन आमकांच आमी विसरून आमकांच विंगड धरून म्हाका जेजून आपयलां देखून हांव म्हजें काम करता जायना. खरेंच तो अनुभव जाला तर तूं कोणा मुखार दोन उलयताय, कोणा महिमा दिवन उलयताय. सांपावला बरी जेजूक महिमा न्ही म्हाका. आनी कितें तूं दिताय देवाचें उतर. कित्या खातीर दिताय? उतरा वरवीं तारण, उतरा वरवीं तुजें तें म्हजें तें आमचें तें बदलवान. हांवें सांगलें न्ही की इसा तें बदलवान जाल्लें कितें देवाच्या उतरावर. मात्र न्ही आमच्या ह्या आपोस्तलान तें बदलवान जाल्लें कित्याक देवाचें उतर ताणें पयलें आयकलें वय मू. देवाचें उतर आयकोवच्या पयलें तें सगळें निर्फळ जाल्लें. तांणी जाळांक घाल्लीं दोनी उदका देवयलें पूण कांयच तांकां. देखून आज देवाचें उतर आयकून तूं कितेंय सुरू करताय तें सफळ जातलें. मात्र न्ही देवाच्या उतरांचेर तुजो म्हजो आमचो भावार्थ घटकन तिरकन त्या भावार्थांत आसून त्या भावार्थाक साक्ष दिवया, जेजूक आमी प्रगट करया. मात्र न्ही देवाच्या उतरावनी तुज्या जिणेची बदलावन कितें जाल्या कशें जाल्या म्हणलें हेरांक पळोवंक तुजें म्हजें आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें एक बलिदान जावन जिवंक देव तुका म्हाका आमकां करपा दिवन म्हणून मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.